Good morning friends. I hope तुम सगळी बरे हाय and welcome back to our channel. Good morning everyone. I hope सगळी बरे आहे. आम्ही बरे आहे सगळी. आणि आज 6th of May आज मुगे घोगे सर्जरी हा ते नी लिगामेंटा लागून आणि आम्ही आता रेडी बीन जालें सो दोगांनी वचपाक भायर सरपाक कित्याक डॉक्टरान ताका आफ्टरनून एडमीट जावं म्हणलो की त्या इवनिंग सर्जरी हा ती केली आणि आम्ही आता वयतली वचनी पयलीं मुगे घरा पळयतली तेंचे गलो पयलीं थिंग पावपा जाय न्हू हाय गलो नाही आमी केन्ना ऐकल्या सो आमी ताका थिंगून पयलीं पावयतली आनी मागीर आमी हॉस्पिटलान एडमीट जाता थिंगा हॉरायझन हॉस्पिटलान तेगे सर्जरी हाय इवनिंग. सो फ्रेंड्स प्लीज तेजे पासत म्हाकाय तेगे सर्जरी बरे भाशेन जाल्या पुरो म्हूण आनी बेगीन तो बरें येयल्या पुरो म्हूण. नेक्स्ट डे आमी डिस्चार्ज आहा म्हूण सांगला डॉक्टरान. सो फाल्यां आमगे इवनिंग मोस्टली डिस्चार्ज आसतलो. So thank you for all your prayers. आमी पासून मागता आनी तुमी आमगे व्लॉग्स चोयता म्हूण आनी एक पाटी तुमकां थँक्यू म्हणटा. See you all soon. See you all soon friends. फ्रेंड्स आमी आतां हिंगा हॉरायझन हॉस्पिटला पावले आनी आमी आतां भितर वयतली आनी आमचे सगळे फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करताय आनी मागीर भितर पावलो म्हणटकच आमी मेळटाय तुमकां. फ्रेंड्स हें हॉरायझन हॉस्पिटल ते पाजी फोंड मारगांव आहा तें आनी तितून कोताय आमी तेगे सर्जरी आनी आमी आतां भितर वयताय आनी मागीर थंय सगळी फॉर्मेलिटीज बीन करपा जाय न्हू सो आमी एंटर कोताय आमी आतां भितर हिंगा. हांव आतां हिंगा रिसेप्शनाची आहा आनी थिंग सगळे हांवें पेपरवर्क बीन केलो सिग्नेचर मान पेमेंट बीन केलो आनी आमी आतां हिंगा एडमीट जातली. फ्रेंड्स आमी आतां एडमीट जालाय आनी डॉक्टरान ताका सांगलेलें की प्री सर्जरी ब्लड टेस्ट करपा पडटा म्हूण. सो ते आमी आतां तें कोताय ती सिस्टर तेगे सॅम्पल घेता ब्लड टेस्ट करपा जाय म्हूण. आर यू ऑल रायट? ओके. फ्रेंड्स तो आतां ओटी रुमा वयता ताका सिस्टरीन व्हिलचॅराचेर बस म्हूण सांगलेलें. तो सांगता आपल्याक चलो जाता खंय आनी तो आतां चलो ओटी रुमाक गेला आनी हांव हिंगा ओटी रुमा भायर बसून आहलोलें रावता ताका. फ्रेंड्स आफ्टर 1 hour ताका ओटी रुमांतलो भायर हाडलो आनी ताका ती डे केअर रुमा शिफ्ट कोताली आनी कित्याक ताका तें सुपरवायज करपा जाय म्हूण तेमी ताका डायरेक्टली रुमा शिफ्ट करूं ना ते डे केअर रुमा शिफ्ट केलो ताका आनी मागीर तो ताका तें एनेस्थीसिया मारलो न्हू सो तो आजून तेश कोन्न मातशें सिजना तितून आहलोलो तो न्हिदून रावलो मागीर मातशें टायम. फ्रेंड्स हांव आतां सकयल फार्मासी वयता. डॉक्टरान ताका मेडिसीन बरोवन दिली इंजेक्शन आनी ते ड्रिप्स बीन ते सगळे ताका राती लावपा जाय न्हू ताका लागून डॉक्टरान तें सगळें बरोवन दिल्लें. सो तेंगे फार्मासी सकयल आहा थिंगा हॉस्पिटलाची फार्मासी ती आनी हांवें सगळें ती घेयली मेडिसीन ते गेली आनी मागीर हांव वयर गेलें रुमाक. सिस्टर्स तेगे ते पल्स आनी ब्लड प्रेशर बीन ऑब्जर्व करून वयताली लायक एवरी 1 hour चॅक बीन करून ती वयताली. फ्रेंड्स हो मुगे घोवागे माम आनी ही मुगे घोवागे माय मुगे मादर इन लॉ ती आनी हो आमगे फॅमिली फ्रेंड. तो सदां आसता आमचे वांगडा सुखान आमगे दुकान एवरी टायम तो आसता आमचे वांगडा आनी तुमी सगळीं म्हणटा न्हू मुगे मादर इन लॉ हूंय हाका म्हणून ही मुगे मादर इन लॉ. फ्रेंड्स ताका ऑपरेशन करून आनी मागीर ताका डे केअरान थिंगा दवरलेलो आनी आतां ताका रुमा शिफ्ट केला आनी आतां तो आहा मातशें स्टेबल आहा थंय. मागीर ताका आतां आनी मातशा टायमार डॉक्टरान ताका मागीर चाव बीन कितें दी म्हूण सांगिलां. आनी थँक्यू गायज तुमगे प्रेयर्सां लागून तेगे सर्जरी बरे भाशेन जाली आनी बेगीन बरे भाशेन बरें जाल्या पुरो म्हूण म्हाकाय तेजे पासत मागीर मेळटा तुमकां.
मागीर मुगे दाडा आनी होबरी येयलो तेगेली दाडा मुगे कझन पळय तुमकां पिकनिके दिश्टी पडना आनी मुगे ती मागीर ती हेंका वळखताय तुमी ही सगळीं येयल्लीं आनी मामाय येवन गेल्ली पयलीं ती चाव दिन गेल्ली आनी अशें हो एली बॉय आपल्यागे गडपा सांगता बेगीन बरसा आनी यो म्हूण किशू बीन दिन गेलो तो आपल्यागे गडपा हिंग आतां अरावंड 10:30 अशें हांव तेका सूप बरयता डॉक्टरान तेका लेटू मातशें कितें दी म्हूण सांगलेलें लायट अशें सो तेका सूप कोन्न हाडलेलो तोच तेका बरयतालें सूप हे फ्रेंड्स आतां तो मातशें बरो आहा तेका जिवा मातशें बरें दिसता गे आतां हाय म्हण रे हाय आनी डॉक्टरान तेका आतां सूप बीन दी म्हूण सांगलो सो तेणें सूप आनी ज्यूस बीन दिलें तेका तो आतां मागीर बेटर फील कोता आनी तेगे एनेस्थीसिया मारलो तें बीन मातशें निवळोलो आतां आनी तो ओके आहा आतां आनी हेचेर तेगे ती पांयां सर्जरी केली ती हिंगा नियाक आनी आमी तुमकां हय कितें तुमी तेजे पासत मागील म्हूण आमी तुमकां थँक्यू म्हणटाय आनी प्लीज तेका तुमगे मागण्या दवराय आनी जालें हांवेचो दीस हिंगा जालो हॉस्पिटलान काबार जालो सो आनी कांय चड शूट करपा मेळना आफ्टरनूनसान हिंगा आहाय आमी आनी थँक्यू सो मच फॉर युअर प्रेयर्स आनी हेज्या फुडें तुवें आमचे पासत मागतो म्हूण आमी हें कोताय आनी we'll come with a new vlog tomorrow. Yes. See you. Yeah. Mogasu friends and please do like, share and subscribe to our channel and please keep him in your prayers.